30 मे ह्या दिसाक गोंयाक एक व्हड म्हत्व आसा. कारण ह्या दिसा गोंयकारांची जी मागणी आशिल्ली की गोंयाक घटक राज्य मेळचें, ही मागणी 30 मे ह्या दिसा 30 मे 1987 ह्या दिसा पूर्ण जाली. आनी आज ह्या घटक राज्याच्या दिसाक 36 वर्सां पूर्ण जातात. हे घटक राज्य आमकां मेळ्ळें कशें, त्या घटक राज्या खातीर कितें चळवळ जाली, कशी चळवळ जाली, हे विशीं आमकां 3 मानेस्तां कडल्यान तांणी आमकां तांची ओपिनियन दिल्ले आसात. तातूंत भितर आसात एक पयले जे घटक राज्य आमकां मेळ्ळ्या त्या वेळचे केंद्रीय मंत्री एदुआर्दो फालेर, जाणी 1977 ह्या वर्सा पयलेच खेप गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळचो ह्या खातीर विधेयक मांडिल्लें. लोकसभेकूय तांणी ह्या हाजेर चर्चा केल्ली. ताजे फाटल्यान दुसरे आसात जे आमकां हे घटक राज्य मेळ्ळें ताजे पयलीं जे 575 दिसाचे कोंकणी राजभाशा आंदोलन जालें, ताच्या कोंकणी प्रजेच्या आवाजाचे अध्यक्ष तेन्नाचे निमंत्रक तेन्नाचे लुईजीनबाब फालेर, जाणी फेब्रुवारी 1983 ह्या दिसा घटक राज्य आनी कोंकणी राजभास हे बील हाडिल्लें आनी तें बील भायर उडयिल्लें त्या वेळच्या सरकारान. ताका लागून हे येदें मोठें आंदोलन पेटलें. आनी त्यातले आनी एक म्हत्वाचे फुडारी म्हणजे उदयबाब भेंब्रे, जे ह्या आंदोलनांत सक्रीय आशिल्ले. गोंयाक राजभास गोंयाक कोंकणी ही राजभास जावची हे खातीर ते वावुरतले. गोंयाक घटक राज्य मेळचें हे खातीर ते वावुरतले. हे आमकां घटक राज्य कशें मेळ्ळें हे विशीं ह्या 3 मानेस्तांनी आमकां मार्गदर्शन केलां. ताच्यो ह्यो प्रतिक्रिया आयकून तुमकां बरेंच कितें कळूं येता. 1961 वर्सान आमचें स्वातंत्र्य जालें. गोंय पळय हिंदुस्तान पळय आयलें आनी तेन्ना युनियन टेरिटरी जालें. पूण 2 पुर्तुगेजांचे लोक पळय म्हणटाले, खुबशे लोक म्हणटाले गोंय महाराष्ट्रांत वचें म्हूण. आनी आशिल्ले आनी थोडो लोक आशिल्लो की म्हणटाले गोंय तो कर्नाटकान वचें. ते प्रमाणे ओपिनियन पोल जालो 1967. ओपिनियन पोल जालो थारावपाक कितें करपाचें काय म्हूण. आनी ते ओपिनियन पोलाचेर ते वेळार ते महाराष्ट्रवादी वचपाचे पळय ते पडले. तशेंच आसचें म्हूण, तशें दवरचें म्हूण, महाराष्ट्रान वचप ना पळय, तशें दवरचें म्हूण 1967 पळय. आनी ताजे उपरांत पूण सगळे मागूंक लागले की गोंय हें मेळचें म्हूण, स्टेटहूड मेळचें म्हूण, प्रांत जावचो म्हूण दुसरे आसा ते भाशेन. गोंय आशिल्लें गोंयचे बरोबर आशिल्लें दमान आनी दीव एक प्रांत जावचो म्हूण. हो प्रश्न काडलो कोणें? हे आमचे पळय बाबू नायकान पळय आमचो आशिल्ले लिडर आशिल्ले युनायटेड गोंत पार्टीन आशिल्ले, ताणें हो प्रश्न घातलो आनी हो पास जालो. हांवूय आशिल्लो MLA त्या काळार. ताजे उपरांत पानकार म्हूण आशिल्ले MLA हाजे महाराष्ट्रीय गोमंतक पार्टी. महाराष्ट्रीय गोमंतक पार्टी राज चलयताले. पानकारानूय एक प्रश्न हाडलो उपरांत म्हणपाक की मागपाक की आमकां स्टेटहूड मेळची म्हूण, प्रांत जावचो गोंयांत. तेच प्रमाणे आनी ते काळार चीफ मिनिस्टर आशिल्ली श्रीमती शशिकला काकोडकर, तेणूय म्हणलें आमकां जाय आशिल्लें की गोंय पळय महाराष्ट्रांत वचें म्हूण. पूण लोकांक पळय दिसलें, मेजॉरिटी लोकांक पळय दिसलें की वयचें न्ही आनी सेपरेट उरचें. ते प्रमाणे आपुणूय पळय म्हणटा की आमकां आतां स्टेटहूड मेळची म्हूण. पळय तशें पळय जालें. हांव पार्लिमेंटान पळय गेलो तेन्ना 1977 वर्सा पार्लिमेंटान गेलो तेन्ना पयलें म्हजें भाशण पळय जालें मागून की गोंयांत पळय स्टेटहूड मेळची म्हूण. आनी पळय ते छापलेलें आसा आनी हे बूक पळय तुमकां दिता. हो पळय बूक पळय आसा, हाजेर पळय आसा, हाजेर आसा 1977 की स्टेटहूड मेळचें म्हूण. हांवें पळय प्रश्न घातलो तेन्ना आशिल्ले प्रायम मिनिस्टर मोरारजीभाई देसाय. मोरारजीभाई देसाय पळय ल्हान प्रांत नाका आशिल्ले, तो विरोध आशिल्लो तेजेर, नाका म्हूण. आनी ते प्रमाणे तें जावंक ना. 1981 आयली श्रीमती इंदिरा गांधी. त्या काळार हांवें तो प्रश्न काडलो की गोंयांक पळय हें मेळचें म्हूण, स्टेटहूड मेळची म्हूण. ते वेळार पळय आशिल्लो राजीव गांधी आशिल्ले जनरल सेक्रेटरी.
डिस्कशन चलता आसतना तो येवन म्हाका मेळ्ळो ती पार्लिमेंटान मेळ्ळो आनी सांगलें की आमी भिवपाची गरज ना, स्टेटहूड मेळटलीच म्हूण, प्रांत गोंय प्रांत जातलोच म्हूण. आनी फॉरेन्स म्हणल्यार राजीवजी पळय प्रधानमंत्री पळय जालो तेन्ना ती आमकां स्टेटहूड पळय मेळ्ळी. गोवा दमान दी उरली युनियन टेरिटरी, गोंयांक स्टेटहूड मेळ्ळी. दुसऱ्या सगळ्यांक पळय स्टेटहूड मेळटा, आमकां कित्याक मेळचें ना? महाराष्ट्रान मेळटा, कर्नाटकान मेळटा, सगळ्यांक पळय मेळटा, गोंयकारांक कित्याक मेळचें ना? मेळ्ळी ती. स्टेटहूड म्हणजे पावर भायर वाडटा, आमचे पळय सरकाराचे पावर वाडटा चड. आनी ते प्रमाणे बरी गोश्ट, बरें जालें, बरें दिसलें, म्हाका बरें दिसलें, सगळ्यांकूय म्हाका दिसता गोंयकारांक सगळें करून बरें दिसलें. राजीव गांधी गोंयचे बद्दल मातसो चड मोग आशिल्लो दिसता तुका? ताका लागून ताणें पळय कोंकणी ताका हय हय डायरेक्टली ना जाल्यार इनडायरेक्टली कोंकणीचे सपोर्ट आशिल्लो. हय मागीर हे जालें आमचें स्टेटहूड जालें, मातसो चड एटॅचमेंट आशिल्लो दिसता तुका? आतां तो करतालो तो, बरो वावर करतालो बाळो. राजीव गांधीन खूब बरें काम केलें बाळो, सोंपलो बाळो ट्रायबल कंडिशन. पूण कितें बरो आशिल्लो, बरें काम करतालो. हय तुजें आनी ताजें रिलेशन कशें आशिल्लें? बरें आशिल्लें. ताणेंच म्हाका मंत्री म्हूण काडलो ती, ताजे मिनिस्टर माणूस जालो, मिनिस्टर जालो ताजे काळार ताणें घातलो म्हाका. आतां कितें दिसता तुका? स्टेटहूड जावन इतलो तेंप जालो, हॅव वी अचिव्ड वॉट एवर यू हॅव ड्रीम्ड? ना खूब विकास जाल्लो, हांवें मानून घेवपाचें. गोंयांत खूब विकास जाल्लो आसा. हें पळय तुमी पुर्तुगेज पळय आशिल्ले तेन्ना हांगा पावपाचें पळय, पावपाचें पळय, लायट नाशिल्ली, उदक नाशिल्लें, कांय नाशिल्लें. स्वतंत्र जाले उपरांत थोडे दिसां मदें इलेक्ट्रिसिटी आयली हांगा आनी उदक बी सगळें उदक आयलें. खूब प्रोग्रेस पळय जाल्लो आसा. पूण कितें कामां उरल्यां करपाचीं. आनी सांगतलो जाल्यार एक पळय आतां ट्युरिस्ट पळय वाडल्या, खुबशे वाडल्या. ट्युरिस्ट वाडले ते बरें आसा, वेलकम. पूण कितें खुबशे कांय बी ट्युरिस्ट येता इनवॉल्व इन इलिगल प्रॅक्टिसीस, कांय ड्रग आनी सेक्सुअल हे वस्तूंचेर पळय हें कंट्रोल करपाचें. आनी आमी आतां डिपेंड लेस ट्युरिजम दवरपाचो, पूण ट्युरिजमाचेरूच रावपाचें जायना. दे वर लेस डिपेंडंट ऑन ट्युरिजम. हे एक पळय जालें. आनी तशेंच वस्तू पळय आसा. आनी पळय आसा कितें, खुबशे लोक येता, आमचे भाव येता, ते आमचे लागीं प्रांतांचे, महाराष्ट्र कर्नाटकाचे कामाक कोण येता. पूण कामाक आमकां गरज आसा तांची, आमकां तांची गरज आसा. पूण येता ते चड येता. आनी मागीर आपण घरांक घेता, जागो घेता, तशें घेता म्हणजे तो जागो आमकां गोंयकारांक जाय. आमचे खुबशे गोंयकार आसा की तांकां पळय घर ना, तांकां घर जाय, और घर वाडोवपाक जाय. आनी भुरगीं पळय वाडल्या, आतां पळय तांकां सगळें पळय जाय, ती जमीन पळय आमकां जाय. आनी ते प्रमाणे भायले लोक पळय येता हांगा रावपाक म्हूण. मातसो कंट्रोल आसपाक जाय, कंट्रोल आसपाक जाय. हें पळय जावचें. हांव जेन्ना पयलोच आमदार म्हूण निवडून आयलो 6 जानेवारी 1980, आमी पयली दिल्ली विजीट केलें. आनी तेन्ना जी सुर्गेस इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर आसली तिका आमी भेट दिली. आनी जेन्ना तिका आमी म्हणलें, हांवें म्हणलें की मॅडम, द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ द पीपल ऑफ गोवा इज स्टेटहूड. ती पोत्तून म्हजे मुखार आयले आनी म्हाका विचारलें, वॉट डीड यू से? तुजे बरोबर आनी कोण आशिल्ले तेन्ना? म्हजे बरोबर आमचे डॉक्टर विली डिसोजा आसलो, आमचो चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग रावजी राणा आसलो, मिसीस संयोगिता राणी आसली. आनी आमी तिगेल्या घरांत आमी तिका भेट दिल्ली. तेन्ना ती म्हणली, फर्स्ट यू डिसायड युअर लँग्वेज एंड देन वी वील गिव यू स्टेटहूड. कित्याक जे राज आशिल्ले ते भाशेचेर स्थापलेले आसले, वॉट यू कॉल देम लिंग्विस्टीक स्टेट्स. जे मराठी स्पिकींग इज महाराष्ट्रा, गुजराती स्पिकींग इज गुजरात. सो तें आयकून हांवें एक आव्हान कशें, इट्स लायक ए चॅलेंज फ्रॉम द आयर्न लेडी. आय केम बॅक, आय मूव्ड अ रेझोल्युशन इमिजिएटली in the Goa Pradesh Congress Committee and in the CLP, followed by a resolution which was a very historic resolution in the Goa Assembly, which was passed. Accordingly, Konkani Academy also was formed. And then I moved another resolution
in 1983 for statehood. That also was passed. And then I brought a bill, Goa Daman and Diu official language bill, which was rejected. And that started a movement. But it is a movement where every Goan, प्रत्येक गोंयकारांनी हितून भाग घेतले. खुबशे लोकांनी खुबशें सोंसलें, जावं पुलिसाच्यो लाठयो, जायते जाण दे वर अरेस्टेड, जायत्या लोकांनी आपलें रगत दिलें, जायत्या लोकांनी आपलो जीव दिलो, जायते लोक हुतात्मे जाले आनी जायत्या लोकांनी खुबसो त्याग सॅक्रिफायस केल्लो आहा. आनी ताका लागून फायनली जे पंडीत जवाहरलाल नेरून आमकां सांगिल्लें की गोवा हॅज गॉट ए युनीक आयडेंटिटी, वी वील मेनटेन इज सेपरेट आयडेंटिटी. ताजे उपरांत इंदिरा गांधीन आमकां ओपिनियन पोल दिलो आनी सो वी कूड प्रोटेक्ट आवर कल्चर, आवर आयडेंटिटी आनी आवर स्टेट. हें स्वप्न जें आसलें गोंयकारांचें, पंडीत जवाहरलाल नेहरूचें, इंदिरा गांधीचें, हें स्वप्न सुर्गेस राजीव गांधीन पूर्ण केलें. गोंयकारांक कोंकणी राजभास करून दिली आनी ताजे उपरांत गोंयकारांक घटक राज फावो केलें. गोंयच्या स्वातंत्र्या उपरांत उणें उणें 25 वर्सां गेलीं गोंयकारांक घटक राज मेळपाक, आनी खुबशी चळवळ केली. म्हजे नदरेन ही जी चळवळ जाल्या कोंकणी भाशेची आनी घटक राजाची, इट इज अ बिगस्ट movement in the history of Goa, which Goa will never witness or which will ever witness. So, ही एक व्हडली चळवळ आनी ह्या चळवळींतल्यान गोंयकारांक घटक राज मेवलें. कित्याक तेन्ना गोंयच्या स्वातंत्र्या उपरांत जो पक्ष सत्तेर आशिल्लो, महाराष्ट्रवाडी गोमंतक पक्ष, they got elected not once, 4 times. That means it was a very popular party which got elected continuously for 4 terms. पूण तांचें धरण आसलें, तांचें तात्व आसलें की गोंयची भास मराठी, देखून गोंय एक महाराष्ट्राचो भाग आनी देखून गोंया महाराष्ट्रान वेलिंग कोचमा. आनीक खरेंच म्हणल्यार when Indira Gandhi gave us opinion poll, it gave us a little respite. ताजे उपरांत देखून महाराष्ट्रवाडी गोमंतक पक्षाचे कांय आमदार आसले, they moved a resolution in the assembly even after opinion poll to make Marathi the official language. So it was not an easy solution. It was not an easy step. Even for Rajiv Gandhi, it was a very difficult decision, and I am very grateful and we are very happy, and Goan should be very grateful that he accepted finally that the popular aspiration of the people of Goa is to make Konkani the official language. And since the states are carved out on the basis of language, what you call linguistic states, to grant statehood over Goa. And that dream of Goans was fulfilled by Rajiv Gandhi. If it is a twin language Aspirations. Twin Goa would have not got the statehood at that time. म्हजे नदरेन आमची जी घटना आहा, Constitution has carved out the states on the basis of language. Like Marathi is speaking Maharashtra, Gujarati is speaking Gujarat. So if you go by that, if you had to accept Marathi is the language of Goa, then there was a ruling party which ruled for continuously 4 terms. They wanted to merge Goa with Maharashtra. So I feel that whatever इंदिरा गांधी, सुर्गेस इंदिरा गांधीन जें एक आव्हान कशें म्हाका सांगलें, यू फर्स्ट डिसायड युअर लँग्वेज, देन वी वील गिव यू स्टेटहूड. आय थिंक दॅट वॉज द रायट स्टेप, अँड वी हॅव गॉन बाय द रायट advice, and Goans suffered. They have really suffered so much in that agitation. Ask this, that your aspirations of statehood has been fulfilled totally, or you have some reservations? Well, if you see one side, आमी तरी पॉझिटिव्ह सायड पळयली, गोवास इकॉनॉमिक indicators, social indicators are one of the best, not only in India, maybe as compared to many of the countries abroad. But on the other side, आज जी गोंयकारांक injustice जाता,
and especially the destruction of forest, destruction of environment, destruction of ecology. For example, आमची जी महादी आहा, the water has been already shifted to Karnataka. I have raised this issue at least 5-6 times in the parliament. So these things which are happening, I feel requires a mass movement of Goans as it happened earlier. We got the twin aspirations, Konkani and statehood, is only because of the mass movement of the people of Goa. So you require such mass movements to protect Goa, Goa's culture, Goa's identity, Goa's ecology, Goa's environment, Goa's forests, Goa's rivers, which are being polluted left, right and center. प्रधानमंत्री पदार आशिल्ले लाल बहादूर शास्त्रीजी आणि तांचे कॅबिनेटीन तेन्ना निर्णय घेतलो की गोंयचो जो राजकीय फुडार आसा तो मिड टर्म पोल घेवन सोडोवचो म्हणून. हांगा सत्तेर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आशिल्लो आनीक मिड टर्म पोल हो काय लोकांची इच्छा समजून घेवपाचो मार्ग आसूंक शकना, पूण तसो निर्णय कॅबिनेटीन घेतलो. पूण तो फुडें वचूंक पावलो ना, कारण भारत पाकिस्तान संघर्श सुरू जालो. मागीर शास्त्रीजी संवसाराक अकस्मात अंतरले. इंदिरा गांधीजी प्रधानमंत्री जाली. तांणी त्या फायलीक हात लायलो ना फुडें व्हरपाक तो इश्यू. आनी गोंयांत विरोध जालो, सगळे कडेन विरोध जालो की हो मार्ग योग्य न्ही म्हणून. आनीक मागीर एक क्रुशियल रोल पुरुषोत्तम बाब काकोडकार हांचो जालो. तांणी हो निर्णय वेगळ्या वेगळ्या फुडाऱ्यांक मेळून बदलून घेतलो आनी कितें केलें की मिड टर्म इलेक्शन न्हय, कॅन्डिडेट पक्ष कांय ना, एक मेकॅनिजम असो आसचो की ज्या मेकॅनिजमान एकच विशय लोकां मुखार दवरचो आनी लोकांक विचारचें हें तुमकां जाय काय हें तुमकां जाय. आनी तेन्ना काँग्रेसच्या पार्लमेंटरी बोर्डान तें मानून घेतलें आनी शास्त्रीजीचो जो निर्णय आशिल्लो तो कुशीन पडलो आनीक हो निर्णय फुडें गेलो. मागीर ताका ओपिनियन पोल हें नांव सरकारान म्हणजे घर खात्याच्या होम सेक्रेटरीन LP सिंग नांवाचो होम सेक्रेटरी आशिल्लो तांणी सुचयलो आनी म्हणून गोवा दमन दीव ओपिनियन पोल एक्ट ह्या कायद्या सकल गोंयांत ओपिनियन पोल जालो. आतां हांव कित्याक सांगता तर त्या वेळार युनायटेड गोवन्स पक्षान एक मागणी केल्ली की हांगा फक्तच संघ प्रदेश जाय काय विलिनीकरण जाय, इतलेच दोन पर्याय आसचे न्हय तर घटक राज्य जाय काय कितें होय पर्याय आसचो. पूण ताजी पयलींच पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांणी सांगिल्लें की संघ प्रदेशाचो एक मोठो फायदो म्हणजे केंद्र सरकाराच्यान तुमकां जाय तितले पयशे दिवं येतात, ताका कसलोच फॉर्म्युला लागना. म्हणून तुमी 10 वर्सां तरी संघ प्रदेश चलयात, तुमकां 2 पंचवर्सुकी येवजण्यो चुकल्यात, जाता तितली उदरगत करात आनी मागीर 10 वर्सां उपरांत ह्या विशयाचो विचार करूं येता. पूण महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान तें मानून घेतलें ना आनी हट्टच धरलो म्हणून निमाणे कडेन मागीर ओपिनियन पोल जालो. आनी ओपिनियन पोलांत लोकांनी विलिनीकरण नाका म्हणून सांगलें. दुसरो पर्याय संघ प्रदेश चालू उरपाचो. म्हणजे संघ प्रदेश चालू उरलो आनी नेरून सुचयले त्या प्रमाणे 10 वर्सां न्हय तो 24 वर्सां चालू उरलो. आनी मागीर ताजे मदीं लोकांक दिसतालें विचार मांडटाले कित्याक संघ प्रदेशाच्यो कांय अडचणी आशिल्ल्यो. संघ प्रदेश दर्ज्यांत एक गजाल बरी आशिल्ली ती निधी मेळपाची, पूण दुसरी वायट आशिल्ली ती सगळी सत्ता एडमिनिस्ट्रेटर किंवा लेफ्टनंट जनरला कडेन आशिल्ली. ताज्यान मंत्रिमंडळाचो निर्णय भायर उडोवंक जातालो. म्हणजे खऱ्या अर्थान ती 100% लोकशाय नाशिल्ली. आनी म्हणून एक विचार जातालो आनी केन्ना केन्नाय मागणी वयर सरताली की आमकां संघ प्रदेश दर्जो पिलो वायटाक पडटा, कित्याक मोठे प्रकल्पांच्यो फायली दिल्लीक धाडच्यो पडटात, थंय त्यो म्हयन्याचे म्हयने किंवा वर्सांचे वर्सां रखडटात आनी ताका लागून उदरगतीची गती मंदावता. हे खातीर घटक राज्य आमकां जाय ही मागणी केवळ इच्छा किंवा मागणी लोक व्यक्त करताले. पूण निमित्त जालें तें आंदोलनाचें.
आनी थंय तेन्ना लुइजेन फालेरो आमदार, हांवूय तांचे बरोबर आसा विधानसभेत अपक्ष म्हणून, तांणी एक राजभास विधेयक मांडलें खाजगी, आनी तें सरकारान फट्ट करून भायर उडयलें. इंट्रोड्यूस पसून करूंक दिलें ना. आनीक भायर उडयता आसतना कोंकणी भाशेक कुस्कुटायिल्ले भशेन केली. हातूंतल्यान जी कीट उसळ्ळी तातूंतल्यान एक आंदोलन उबें जालें. सुरवात जाली ती लेखक, कलाकार, कार्यकर्ते, शिक्षक हांणी फुडाकार घेतलो आनी एक व्हडलो मोर्चो पणजेंत काडलो. तातूंतल्यान हाजी खरसाण जाणवली आनी मागीर तातूंतल्यान कोंकणी प्रजेचो आवाज ही संघटना निर्माण जाली. आनी ते संघटनेन 3 मागण्यो मागल्यो. पयली, गोंय सरकारान राजभास कायदो पास करचो. दुसरी, केंद्र सरकारान गोंयांक राज्याचो दर्जो दिवचो. पयली ऑफिशियल मागणी किंवा कलेक्टीव लोकांची मागणी ही वयर सरली ती ह्या वेळार. हाजे पयलीं कोण कोण विचार मांडटाले. एक कोंकणी प्रजेचो आवाज नांवाचें आंदोलन, एक संघटना, आनी तिजी ही मागणी की केंद्र सरकारान गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो दिवचो. तिसरी मागणी, कोंकणी भाशेचो आस्पाव संविधानाचे 8वें अनुसूचीत करचो. आनी हे 1985च्यान जेन्ना तें विधेयक भायर उडयलें थंयच्यान आंदोलन चालू जालें आनी वर्स वयर चल्लें. मदली काळांत तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी ते गोंयांत पावले. गोंयांत पावले ते कसले तरी सरकारी कार्यावळी खातीर. ते गोंयांत आयिल्ले आसतना पत्रकारांनी तांकां एक प्रश्न विचारलो की गोंयांत एक आंदोलन चलता आनी त्या आंदोलनाची एक मागणी आसा की गोंयांक राज्याचो दर्जो दिवचो. हाजेर केंद्र सरकाराचें धोरण कितें? त्या वेळार प्रधानमंत्री राजीव गांधीन जी जाप दिली ती खूब अर्थपूर्ण आसा. ती जाप अशी, पयलीं तुमचो भाशेचो प्रश्न सोडयात. तो सुटावो जालो की आमी रोखडोच ह्या तुमच्या दुसऱ्या मागणे विशींचो विचार सुरू करूंक शकतात. हाका एक बॅकग्रावंड आसा आनी तो बॅकग्रावंड असो की 1956 वर्सा केंद्र सरकारान स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट नांवाचो कायदो केलो. ब्रिटिशाच्या काळांत एडमिनिस्ट्रेटीव झोन्स आशिल्ली, भाशेचो संबंद नाशिल्लो. एकाच झोनांत 2-3 भाशा उलोवपी लोक आसताले. पूण जेन्ना संविधानाचेर चर्चा चलताली तेन्ना एक विचार आयलो की भारतांतली सांस्कृतीक विविधताय सांबाळून दवरपाक सगल्यो भाशा सांबाळून दवरच्यो म्हणून हिंदी राष्ट्रभाशा जाली ना. हिंदीक फक्त राजभाशा केली केंद्राची. कारण एक जर भाशा केली बाकीच्यो सगळ्यो भाशा फाटीं पडटल्यो आनी संस्कृती भाशेचेर आदारून आशिल्ल्यान सांस्कृतीक विविधताय नश्ट जातली. आनी म्हणून भाशेचेर आदारिल्ली राज्यां करची. म्हणटकीर प्रत्येक राज्याक आपले भाशेचो अभिमान दिसतलो आनी ते राज्य ती भास आनी संस्कृती वयर काडूंक वावुरतले हो विचार आशिल्लो. म्हणटकच राजीव गांधीन जी जाप दिली, पयलीं भाशेचो प्रश्न सोडयात, ताका ही पार्श्वभूमी आसा. सादी गजाल समजुया, गोंयचे विधानसभेन मराठीक राजभाशा केल्ली जाल्यार गोंयचें खात्रीन विलिनीकरण जातलें आशिल्लें. कारण शेजराक एक व्हडलें मराठी राज्य आसा, ताका तेंकून एक ल्हानशें दुसरें मराठी राज्य खंयचेंच सरकार करचें नाशिल्लें. पूण जेन्ना कोंकणी ही राजभास जाली, राजभास कायद्या प्रमाणे, अखेर आंदोलनाच्या प्रभावा सकल सरकाराक नमचें पडलें आनी सरकारान राजभास विधेयक हाडून कोंकणी ही एकमेव राजभास केली. म्हणटकच केंद्र सरकाराचें काम सोंपें जालें. आतां हे विशींचो रिकॉर्ड कोणें बरोवन दवरिल्लो ना. पूण म्हजो तर्क असो की ज्या खिणाक कोंकणी ही राजभास जाली त्या खिणाक 1956चो स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट आमकां लागू जालो आनी केंद्र सरकार विचार करूंक लागलें की आतां हांकां राज्य दिवंक फावता. दुसरी गजाल,
संघ प्रदेश चलून 24 वर्सां जाल्लीं म्हणटकर नेहरूचे दोळे मुखार जी 10 वर्सां आशिल्लीं ताजे परस दुपेटीन चड जाल्ली म्हणटकर आतां गोंय राज्य जावपाक फावता हो विचार केंद्र सरकारान चालू आसूंक जाय असो म्हजो तर्क आसा.